पवित्र स्नाना वरवीं दर एकल्याक एक मिशन दिलां, एक आपोवणें दिलां, देवाचें उतर वाचूंक, देवाचें उतर उतरा प्रमाणें वो उतराचें नियाळ करूंक आनी त्याच उतरा प्रमाणें आमी आमचें जिवीत जिवंक आनी तेंच उतर आमी दुसऱ्यांक दिवंक. आनी जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणें आमी जियेता, खालतीकायेन आमी आमचें जिवीत जियेता, आमी देवाचो वावर हो मिशन आमी फुडें व्हरूंक पावतलीं. तर आयज आमी आमचो भावार्थ खोल करुया. Let us deepen our faith. जेजून सिमांवाचो भावार्थ खोल केलो आनी ताका देवाचें उतर परगटूंक ताका आपोवणें दिलें आनी सिमांव सगळें सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक फुडें सरलो. तर आमी आमकांच विचारुया, आमी तयार आसा काय जेजूचो पाटलाव करूंक? Am I ready to follow Jesus? आमी पिडेवंताक भरोशाची संदेशकारां जावंक आमी तयार आसाव काय? आमी दुसऱ्यांक भरोसो दिवंक आमी तयार आसाव काय? आमी संवसारी वस्तूची उर्बा सोडूंक आनी देवाचें उतर सदांच वाचूंक, नियाळ करूंक आनी तेंच उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जिवंक आमी तयार आसाव काय?